Satu mata
Psalm 95. म्हजे फाटल्यान व्हडल्यान बाबांतल्यान तांगे भोगतो काजंता उचल सर्वेश्वरा मुखार आनंदान उल्हासिया तो आमची घडो आमचो तारो ताका वाखणया ताची उडयया ताका दिवसिया गितां गायनांनी ताची स्तुती करुया कित्याक सरिस्कोर म्हळ्यार वरतरी सगळ्या देवा परस वरतर आसा खोल खोल समधी आनी ऊंच पर्वत ताणें ताच्या हातांत आसा दर्या ताचो कित्याक ताणें तो रचला ताच्या हातांनी आकारलेली सुकी जमिनी ताची विदोसरा मान भागुया सासणी करून आमच्या दोसरा देवा पांया पडुया कित्याक तो आमचो देव आनी आमी ताणें चोरवाक व्हेल्ली वर्सां ताणेंच कोसुऱ्यो शिड्यो आयसली ताचो ताळो तुमी आयका हालेलुया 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 तो आमचो ताका कोणेंच रुसना तो सदांकाळ आसता ताका सगळी महिमा दिनवास आर्गां आतां आनी सदां हालेलुया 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 हालेलुया
सुभ्या प्रमाण करतना आमचे काळीज मौन जिवितांतल्यो वस्तुतयो टेन्शन पिडा सगळे ताका समर्पण कर.
pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, I am calling. Spirit, move, I am here. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, I am calling. Spirit, move, I am here. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, we are calling. Spirit, move, we are here. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, we are calling. Spirit, move, we are here. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Dunia tujutor. Aşağı kazan doğru. Pat kaçı, sons kaçı, kalo kaçı çundo. Makabon. Duşaw kaçı uzvada. Ajiwan to uzvada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ఒక చిన్న లాంఛ న్యాయ కొడతా బిషప్ What's the bishop on day? The foolishness
Bible defines foolishness not a lack of intelligence, but as a moral and spiritual deficiency characterized by rejecting God's wisdom, embracing sin, and being right in their own eyes. पवित्र पुस्तकाप्रमाणे पिशेपण म्हणल्यार कितें? पिशेपण म्हणल्यार ताका नॉलेज ओ इंटेलिजंट ना अशें पवित्र पुस्तकाप्रमाणे पिशेपण म्हणल्यार बरी मूल्यां, गूड वॅल्यूज, मोरल. दुसरी आत्मीक वस्तू ना अशें म्हणटी. आनी देव आनी देवाची उतर ना मानून घेवपी पातकां, संवसाराक भिंगोवपी आनी हांव करतालें सारकें, हांवूच सारको अशें म्हणपी हाका आमी म्हणटा पिशेपण. पिशेपण म्हणल्यार म्हाजे तेंचो स्कूल लूज जाला, दे आर वेरी डल इन स्टडीज. नो, तांकां दोज आर सफरिंग मेंटली डिसऑर्डर, सायकोलॉजी डिसऑर्डर. नो, ते हुशार पूण पातकाक हुशार, संवसाराक हुशार, ते पिशेपण. पण ही जाणवायची ठेवो खंय सुरू जाता? बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 1:7. ही जाणवाय खंय सुरू जाता? शाणेपण खंयसान येता? जाणवाय खंयच्यान येता? जाणवाय बुकांनी ना, जाणवाय बुकांनी ना, जाणवाय देवा कडेन येता. देखून सोलोमोनान देवा कडेन मागलें, म्हाका कितें दी? जाणवाय. कोणा कडेन मागली? बायले कडेन. बायले कडेन ना, देवा लागीं मागली. गिव मी द विजडम, गिव मी द विजडम. म्हाका जाणवाय. आनी जाणवाय हें देवाचें मोठें देणें. सोलोमोन पयलीं जाणवाय करना, मोरल्स ना, देव कोण हांव नको, कितें बरें वायट हें करा नको, पातकाक हांव ना म्हणना, आनी हांव म्हजेरूच पात येता ते म्हजें निसणटा, म्हजें घडटा, म्हजें घडटलें जातलें. हांवूच सारको म्हणशी हांव कुड्डो जातलो, हांवूच सारको म्हणशी हांव मोनो जातलो, हांव करतालें सगळें बरें म्हणशी हांव केंपणाक पावतलो. हे खातीर ताणें सोलोमोनान देवा कडेन जाणवाय मागली. जाणवाय हेचो उरूम म्हणल्यार देव. God is a source of wisdom. Book of Proverbs chapter 1:7 म्हणणेचे पुस्तक पयलो अविसूर 7 हांगासर पयलेच ह्या चॅप्टरान मेळटा. Even verse 2, we'll begin verse 2. मनशान शाळेपणान आनी शिक्षा खोल जाणवायची उतरां सोदूची. मनशान शाळेपण आनी शिक्षा खोल जाणवायची उतरां सोदूच्या. शिस्तिवंत खोल नदर आनी बाजू घेना तशी न्हीद आनी स्पोश सारकी वाट आपणावच्या. Then we'll go to direct verse 5. शाळ्यान आयकुनी, ओदी आयकुनी, शिकुनी आनी गिन्यानी मनीस बुद्धीचे देणें घेतलो. Verse 7.
जाणवाय जाय जाल्यार तुका पयली सर्वेश्वराची भक्ती आसूंक जाय. जाणवाय जाय जाल्यार if you want wisdom, you have to worship God. Worship God. तुका तू जाणवाय जाय जाल्यार देवाची भक्ती कर. देवा कडेन माग. देवा म्हणटा मागा तुमी घेतले. सुद्दां तुमकां मेळटलें. दारां दारां दार उगडटलें. पुढे जाणवाय जर जाय जाल्यार सर्वेश्वराची भक्ती कर. भक्ती कर माग. मुखार आमी मूर्ख लोक कितले पडलेले आसा. एकान दोनूच न्ही. आनी ते आपल्या तोंडार मूर्खपणान उडयल्या मूर्खपण. तांकां विचार अरे कित्याक उलयला तूं? हांव उलयलां. कित्याक उलयला? ना म्हाका जालें. मूर्खपण उलयत गेले उलयत गेले उलयत गेले. म्हणटकीर मूर्ख लोक शाळेपणाक मान दिनात आनी आयकूंकूय सोदिनात. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. मूर्ख लोक मूर्खपणाची येतात. ते कोणाचें आयकूंक सोदिनात आनी ते सोदूंकूय सोदिनात. म्हणटकीर आमकां तर जाणवाय जाय. म्हाका तर जाणवाय जाय जाल्यार हें देवाचें निर्णय. आमी देवाची फक्त वर्शीप कर वर्शीप कर. आनी दुसरी देवाचें आयक. तुजें आनी म्हजें न्ही देवाचें आयक. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हे मूर्खपणान जियेतले मनीस देवाची पदवी देवाचो अधिकार आनी देवाची जाणवाय मानून घेना. ते रिजेक्ट गॉड्स ऑथॉरिटी एंड गॉड्स विजडम. ते मानून घेना. हांव देवाची जाणवाय आनी हांव देवाची पदवी अधिकार मानून घेना तेन्ना म्हाका जाणवाय मेळना. जे मनशाक जाणवाय जाय ताणें देव आसा म्हूण स्वप्न आसा. जो मनीस देव ना म्हणटलो त्या मनशा लागीं जाणवाय ना. Let's see the book of Psalms, Psalm 14 verse 1. पण जाणवाय ना म्हणपी मनशां पयलीं देव ना म्हणटली. पिशी मनशां पयलीं देव ना म्हणटली. जाणवाय करतली मनशां देव आसा म्हणून देवा बरोबर जियेतली. If you are not worshipping God, you cannot grow in wisdom. Page number 900, verse 1. आपल्या मनान पिसो म्हणटा. आपल्या मनान पिसो म्हणटा. आनी फावटी आपल्या मनान पिसो म्हणटा. पिसो कितें म्हणटा आपल्या मनान? देव म्हणल्यार ना. देयर इज नो गॉड. आय एम गॉड. आय नो एवरीथिंग. I have everything. I can do everything. पिसो. Anybody? आपल्या मनान पिसो म्हणटा. कितें म्हणटा? देव म्हणल्यार नास. देव म्हणल्यार नास. There is no God. ही त्या मनशाची पिसाय. त्या मनशाची पिसाय. मागीर असल्याची कुटुंबां एकलो पर्यंत. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मागीर देव तर ना त्याचे कडेन जाणवाय ना. देव ना जाणवाय ना. देव आसा जाणवाय आसा. देव व्हरून
कसलो जाणवायचो. कोणाक ही जाणवाय मेळटा? सर्वेश्वराची भक्ती करता. सर्वेश्वराची भक्ती करिना तांकां ही जाणवाय मेळना. मागीर हो पिशाची एक पिशाची गजाल कसली? त्या पिशाचें जिवीत कितें आता? पयलें म्हणल्यार हो मनीस रागिश्ट जाता, एरोगंट. कितें सांगता बरें सांग आनी वायट सांग. कितें? रागिश्ट. ताका चिंतपाची, ताका जाणवायची की म्हाका कित्याक सांगला, अशें कित्याक म्हणलां, ताकाची अंतर पडना. पूण हो मनीस पयलें रागिश्ट जाता. दुसरें हे मनीस, द सेकंड कॅरेक्टरिस्टिक ऑफ दिस फूल इज केअरलेस. केअरलेस. इतलो केअरलेस त्या फावटी पयस पुस्तक अशें म्हणटा, दुकरांमध्ये मोतयां आनी भांगर उडयले म्हूण दुकरांक कळटलें? कळटा? कळटा? दुकरांक फक्त कितें कळटा? दोड. तेका दुकरांक दोड आनी भांगर हाची अंतर कळटली ना. दुकरांक ते दोड आनी ते भांगर दोड उडयले हसो म्हणजे नांव येतली, ती घाण गुड्डा उडयली नांव येतली. पूण तांचे मुखार भांगर उडयले तांकां इज अ व्हॅल्यू. One who is not grown in wisdom, he do not know what is the value of gold. तू कितलेंय बरें सांग, कितलेंय बरें सांग, तांकां जो मनीस जाणवेन वाडलो ना ताका त्या भांगराचो वालो, देवाच्या उतराचो वालो कळना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुखार वो जाणवायेन बोललो मनीस ना. द थर्ड कॅरेक्टरिस्टिक ऑफ वन फूलिश पर्सन is quick and fast. कित्याक हांव रागार जालो? रागार जावपाची परिस्थिती आसली. इतलो क्विक, इतलो फास्ट हो मनीस रागार जाता जसो टाक करून उजो पेट्टाले अशें. मुखार बाबडो पांचवी ह्या मनशाची कॅरेक्टरिस्टीक हो रागार जाल्लेलेच न्हू, हो उलयत आसता. नेवर लिसन. तूं तर कोणाचें आयकना, तूं देवाचें आयकना. ही जाणवायची वाट तुका पळोवं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पयलीं सांगलें हांवें, जो मनीस जाणवायेन, जो मनीस पिसो तो पयलो रागिश्ट, एरोगंट. हांव सांगता. दुसरी कॅरेक्टरिस्टीक केअरलेस. कितें कर केअरलेस. ताका कांय पडोन गेलें ना, पडोन गेलें ना. तिसरें ताका राग आपणास येता. तिसरें चवथें हो मनीस सगळें उलोवपी, खूंय उलोवपी. त्या मनशा कडेन आयकोपाची शक्ती, आयकोपाची शक्ती ना. त्या मनशाक सांग, आरे बाबा कितें उलयलो तूं, कित्याक उलयलो तूं? म्हाका उलोवपाक दिसता. कितें उलयलो तूं? पयलें तुमी थोडें बरोबर तें कितें उलयता? आनी तें शेयिंग आय एम अ फूल. हांव कितें? पिसो. हांव कितें म्हणलां? हांव एक पिसो. आनी हो पिसो आपणाचें सत्यानाश करता. हो पिसो आपणाचें घट्टण करता. इतलेंच न्हय, हो पिसो दुसऱ्याचें बी पिसवण करता. आनी पिशाचे वाटेन तूं अशी तुवें सांगता. देट्स वन सॉंग कोंकणी भाशेन एक गाता. पिशाच्या हातान दिल्ली वाट पिसो नासता सगळी रात.
पिसाच्या हातांतील देवा पिसो नसता सगळं. अरे म्युझिक बी काय ना हाताने पात दिल्ली तर सगळं आलं दलत आखी रात आलं दलत एकटंच करता. कितें करता पिशेपण? तुझ्या हाताने पिशेपण दिले तुझे निसंडण, तुझ्या कुटुंबाचे निसंडण, आणि तू वेता तितल्या ती झगडी झुजा अशी एक तुझी जिवीत. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हो पिसो मनीस केन्नाच बरो एडवायस घेना. ही स्टोर ऑल द इव्हल. ताच्या घरान, ताच्या मनान, ताच्या काळजान सगळें खोटेपण आसा तें आसता. आनी सगळे पिशेपणाची वाट तो मुखार सगळ्यांक फुडें व्हरता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. पुढे देवा तो जायते फावटी ह्या पिशेपणांतली आमकां भायर सरून उडोवप. जाय जाणां आमी पिशेपणान जियेतल्यान भायर सरून उडोवप करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अरे सदां न्हू देवा उदक आयक. मनीस कशें न्हू आमी चुकता. चुकप हें मनशाचें व्हडपण न्ही. चुकप हें मनशाचें मनीसपण. पूण सदां चुकत रावप ना. आनी तुमचे भितर कोण सायकल बी शिकयता आसा पडले अशें कितें आहा? पडल्यान म्हाका उगडास जाता. म्हजो जेन्ना आनी व्हडलो भाव आहा तेन्ना ताका सायकल घेतली. आनी आतां म्हण भुरग्यांक कशी सायकल घेतात? कसल्यो जाय तशें. आनी 3 टायरांच्यो 4 टायरांच्यो सायकल येता. तेन्ना ती तुजी सायकल हिरो म्हणून एक सायकल येताली आजून येता लोकांक. ताका न्यू सायकल दिली आनी ताका सांगलें म्हाकाय बी शिकोवंक जाय. कितें शिकोवंक जाय? सायकल. तुका शिकोवंक जाय सायकल आनी म्हाका ती सायकल दवरलो. सायकल दवरलो आनी पयलो धरून आसलो. सायकल सोडली. सायकल सोडली आनी आमच्या ठिकाणी शेत आसलें. शेत आनी शेत नुल्लें. शेत न्हून कितें करताले? गुडे म्हणटाले आमी. हांव तुमी कितें म्हणटाले ते तोंड सगळें एकठांय करताले. सुकी जाल्यार एकठांय करताले. अरे पाड पडल्यान फाटल्यान सायकल सोडली दिसता. कळ्ळें? वयली आनी बरो देव दिली. बरो सारकी तोंडाच्या घुड्यान भितर. ते तोंडा भितर हांव सायकल घेवन कित्याक फस्ट टायम मागीर फाटल्यान धांवन येता. सारको खंय पावला बेश्टो खंय आंदोलना. सारकी वेली बरें पयल्यान वयल्यान तोंडाच्या घुड्यान आनी तितून भितर तोंडान सायकल आनी हांव भितर. जिवितान केन्ना केन्ना कोणाच्या घुड्यान पडटात, कोणाच्या चिकनान पडटात. बट इट्स अ वे टू लर्न. आमी शिकता. एक साल तोंडाच्या घुड्यान पडलो म्हूण तोंडा भितर गायले पडलो म्हूण ना. आमी शिकता. म्हणटकूच भाव न्हू हो मनीस पळय आहा तो सायकल केन्ना पडटा? अशी जर पडली हेजो कितें जालो? हे सायडीन वेट चड जालो. अशी जर पडली जाल्यार हे सायडीन कितें जालो? वेट चड जालो. पूण सायकल चलयतालो मनीस कितें करता? हे सायडीन पडोंक आयलें जाल्यार तो कितें करता? अशी करता. अशी पडोंक आयलें जाल्यार कितें करता? अशी करता. आनी तो कंट्रोल अशें पडोंक अशें कितें जाता तो मागीर कंट्रोल करतालो, बॅलन्स करतालो. हे भाशेन मनीस शिकता. पूण शाणो मनीस शिकता. पिसो मनीस कितें करना? शिकना. म्हजें पिशेपण म्हजें व्हडपण. ते कितलें करेक्ट करतले मनशान तांकां कितलेंय सांग, कितलेंय देवा उतर सांग, ते
ते म्हणटात हांव सारको हो पिसो. म्हणटा भावंडो, देवावतो आमकां उगडास करता, तुज्याच घरा मुखार तुजेच वाटांनी तूं सारको अशें म्हणून. हांवूच सारको, अरे कोणाचें आयक, देवाचें आयक, केन्ना बायलेचें आयक, केन्ना घोवाचें आयक, केन्ना भुरग्यांचें आयक, केन्ना आवय बापायचें आयक, केन्ना आमचे सारके वस्त करपाक आसात ते घडी केन्ना पिशेपण उलयत आसात. तें कितें उलयलां हांवें? हेतून कितें तरी आसा. आयक. Always say first listen. आयकलो उपरांत थोडे फावटी आतां वी हॅव एवरी डे कावन्सिलींग आयज मागार. थोडे फावटी थोडो विचार फ्रॉम मारगांव, कुंकोली, अरे बाबा कित्याक येतात इतले पयशे सगळ्यांना फादर आय वॉन्ट टू डू द कन्फेशन. पण म्हजें मातशें आयकतलो तूं. यू हॅव टू मेक अ टायम, यू हॅव टू लिसन. ताका आयकूंक पडटा. कळी पडे कितें कितें जिवितान येता. पूण भावंडो, तूं आयकता तेन्ना तूं दुसऱ्याचें आयकता तेन्ना तूं कोंत पडटा. देखून बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 12 verse 50 कितें म्हणटा पळय. 12:15. पेज नंबर 1086. पिसाळ आपणाचीच वाट पिसाळ आपणाचीच वाट नीट आंव कोत्तले सगळे सारकें जावं येता. केन्ना जावं येता, केन्ना ना जावं येता. सदांच तुजें सारकें म्हाका दिसता. सदांच म्हजें सारकें म्हाका दिसता. केन्ना तरी हांव चुकूं येता. केन्ना तरी हांव म्हजी सायकली भशेन म्हज्या तळ्यान वळ्यान पडो येता. पण पिसाळ आपणाचीच वाट नीट म्हणून सोदता. सगळे गांवांनी आसात ते तांकां सोडून घालता मागीर लोक. फादर एका सांगून फायदो ना, तो आपणाक सांगता. आनी तूं सारकें हांव एम नॉट सेइंग यू आर रॉंग. सगळेच फावटी तूं सारको आसूंक जायना. केन्ना म्हणून तूं चुकूं येता. पूण पिसाळ आपणाचीच वाट नीट म्हूण समजता. केन्ना तुजी वाट तुजी वाट समजले पूण कोणाचें आयक, देवाचें आयक, देवाचें उतर आयक, कोणाचें आयक आनी मागीर सांग तुजें सारकें ना सारकें. मुखार या आमी. शाणो दुसऱ्यांची बूद मानून घेता. शाणो दुसऱ्यांची बूद मानून घेता, पिसो मानून घेता. जायते जाणांक खाला पडटा. जायते जाणांक खाला पडटा. जायते घराबे खाला पडटा. जायते घराबे बेश्टे पाऱ्यार उरतले घराबे ते. एक काणी सांगतात. एक आसा खंय एक मनीस, ओल्ड स्टोरी. मनीस खंय बेतालो. बेता आसतना खंय तो समज हें झाड, हें कितें झाड, हें झाडार तो बसलो, हे झाडाचेर तो बसलो आनी हे झाडाचेर हांगासर बसून तो हांगासर कितें करता, कातरता. खंय बसला दिसता तुमकां? हां, तो मनीस खंय बसला? हांगा बसला. हो एक आलो दुसरो वन ब्रांच. हांगासर बसला आनी हांगा कितें करता? कितें करता? कातरता. कुराड घेतल्या हांगा बसला आनी हांगासर कातरता. आनी ह्या मनशान, बेताल्या मनशान ताका पळयलो. हो हांगासर बसला आनी हांगा कातरता. त्या मनशान ताका सांगलें, आरे बाबा, हो हांगा तर कातरूंक जाय जाल्यार तुवें खंय बसूंक जाय? हांगा बस. ओके, हांगा बस आनी हांगा कातर. हांगासर बसून हांगा कातरल्यार कितें जातलें? तो आंदोय आनी तोय बी कितें जातलो? सगळा पडून मरशे. ताणें सांगलें हांगा बस आनी
तातूंत तूं हांगासर बसलो आहे हांदोय पडटलो आनी तुंय बी पडटलो दोगांय पडटलो त्या हांदो कातोतल्या मनशान ताका म्हणलें आरे हांव आंद्याचेर बसून आहा हांव भाऱ्याचेर बसून ना हांव कितें भाऱ्याचेर बसून ना पळय हांव कितलो गोड आहा तो हांव कितलो मजबूत आहा तो तुजें पिशेपण म्हाका सांगना काय तुजें पिशेपण म्हाका हांव पळय गोड आहा म्हाका हांव पडपाक ना कित्याक हांव आंद्याचेर बसून हांव भाऱ्याचेर बसून ना पूण हांव कितें बसून आसा आंद्याचेर बसून आनी तुजी शाणेपणां आयकून म्हाका टायम ना मातशें बसून आसलो बेश्टें टायम पिड्यार करून हांव काय बरो बसून हांव काय बरो गोड बसून आनी तो हो मनीस कातरता घो करून कितें जालो वयर सारकें पडलो सकलाक पडलो आनी तेन्ना त्या मनशाक बी वचून विचार केलो तुवें म्हाका सकलाक पडयलो देवेन कुतू झगडून गेलो कितें म्हूण तुवें म्हाका सकलाक पडयलो तुवें म्हाका सांगलें तूं पडटलो म्हूण तुवें सांगलें देखून हांव पडलो तुवें जर सांगूंक ना हांव पडटलो म्हूण हांव पडचो ना हांवूच सारको पिसाक आपणाचीच वाट नीट म्हूण सोदता मेळ्ळो आनी पड वाचूया पिसाक आपणाचीच वाट कितें सोदता नीट म्हूण सोदता शाणो दुसऱ्याची भूत मारून घेता या रूख कातोतल्या मनशान तरी ताजी शाणेपण तर मानून घेतलेली तेची आडामी कितें जावची नासली जायच नवी आसा There are so many people, they are foolish, but they think that we are wise. आमकां सांगनाकात आमकां नाका तुमचे तुमी पळयात आमचे आमी पळयलेले आनी अशी मनशां फळां पडटात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 दुसरी भावना ही मनशां आनीक ह्या मनशांची हें म्हणल्यार ती पातक रे खंय आसा पातक आयचो संवसार पातक नासलो संवसार वय जायते पिशेपण वाडत येता जायते पिशेपण वाडत येता आनी मनशां म्हणटात पातक बी कांय ना देवान सगळें बरें आसलें तें सगळें बरें जाता सगळें बरें जाता ना देवान सगळें बरें रचलें पूण बरोवपाकूच कितें आयलें पातक आयल्या येवना chapter 1 chapter 2 and chapter book of Genesis chapter 1 chapter 2 and chapter 3 हे सांगता पहिला तुम्ही पळयात book of Genesis chapter 3 बरोवपाकूच पातक आयल्या वयना book of Genesis chapter 3 book of Genesis chapter 3 कितें येता मनीस पातक करता म्हणटा तो chapter 1 chapter 2 and chapter 3 जाय ते पिसाड मनीस कितें म्हणटात पातक बी कांय ना पातक आसा म्हणटा तो एक धंदो
सगळ्यांनी पातोक आसा म्हणपाक जाय आनी इगोजी दिवपाक जाय तुमसार जावपाक जाय. This is a business. Sorry. Who is saying this? Foolish person. सगळें बरें, सोरोय बरो, द्राक्ष बरें, फटेपण बरें, नुस्तेंपण बरें, सगळें बरें. There's no sin, there's no morality. देवान सगळें बरेंच रचलां. सगळें बरें आसा, पातोक बी कांय ना अशी ऑफिसार म्हणटा. What is the book of Proverbs chapter 14 verse 9. पातका खातीर केलेल्या युद्धाची विशय वखाण करतात. सातनामे आनी कितें पातोक आनी तें ना तें पिशेपण. मागीर उपकार प्रामाणीकपणाच्या वांगडा जियेता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळ्या वयता तितल्या तेजी फकाणां मुखार देवावतो सांगता कशी ह्या असल्या मनशांतल्यान केन्नाच जाणवा येवचें ना. केन्नाच जाणवा येवचें ना. फकत पिशेपण आनी पिशेपण आनी पिशेपण म्हणून हें म्हणणेचें पुस्तक सांगता. Proverbs chapter 19 verse 1. 19:1 पळया. 19 verse 1. एका दोन तोणाच्या पिशा परस दुयेपणान येतलो प्रमाणीक बोधीक बरो. अच्छे सगळे वयता तेन्ना पिशेपण. दोन तोणां, एक तोंड न्हू, कितलीं तोणां? दोन तोणां. उलयत आसा. हिंगा एक थिंगा एक, इगोजेन एक, समुदान एक, थिंगा एक, थिंगा एक. पूण देवावतो सांगता बावडी न्हू. देवावतो सांगता एका दोन तोणांच्या मनशा बरोबर दुबळेपणान जिये, काल्दिगायेन जिये. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या मनशाचें मनय बी पिशें. परतून हें जाणवायचें पुस्तक म्हणणेचें पुस्तक उगडास करता 29 verse 11. 29 verse 11. एक विसो आपल्या काळजांत आसा तितलो एकेच फावटी वयता. एक विसो आपल्या काळजांत आसा तितलो राग कितें करता? एकलीच फावटी दुखयता. दुखयता. रागीस मागीर शाणो रागीत करिना, फुडाराक सांबाळटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. थोडो थोडो वेळ आमची घर मागता. हे जमनी हाडाक हांव तो पिसो, हांव तो पिसो. म्हजी जिवीत कडेन पिशाची सुरवातीक आमकां मेळ्ळा ते भाशेन सर्वीस करची पडली. देव व्हरून ह्या शाणेपणाचो God is a source of wisdom. थोडी वेळ लगेच रावता. दुसरें देवाचें उतर आहे. तिसरें जायते पाताच्यो वाटो आमच्या मनान आमच्या काळजांत पिशेपण. तिसरें हांव कोणाचें सहाय्य
अन्याय करिना तूं केन्ना तापोवंक शकता केन्ना खरें सांगचें सांग बट हांव आयकता हांव न्यायता हांव ताची थोडे तरी न्याय करून भितर वेता तेन्ना ही जाणवायची वाट आमकां सुरू जाता जाणवायची वाट आमकां सुरू जाता आनी तातूंतल्यान जाणवाय आमकां आनी दुसऱ्याक बऱ्याक पावता थोडे वेळ आमचे दोळे बंद करुया हे वेळार जाणवायच्या आत्म्यान आमकां जाणवायचो आत्मो आमकां दी जाणवायचो आत्मो 70 जाणांची जाणवायचो आत्मो आपोसची सगळ्या वेळार सुदीसवादी ते जाणवायची सगळ्या संवसारांनी झुजां मारामारी संवसाराची पिशेपण आपलेपण मनशेचो घात केलेल्या खातीर जाणवायचो आत्मो शांतीचो आत्मो जे राग द्वेष पडपण गौरव विचार काडप आसा पुलिसां खातीर नर्सी खातीर जुइजां खातीर समाज सेवकां खातीर पवित्रच्या वडिलां खातीर तुरका राजकारभार चलयता केल्या खातीर जायते आमच्या भावा भयणांक आमच्या मागण्यांची गरज आसा देवाची सासायची गरज आसा हाची आसा ऑपरेशन आसा किरवशी कितलीच आमची भावना पिडीन आसा सायरा ब्रासफोर्ड फ्रांसीस कितले तरणाटे काडूकारांक सांगलेले आसा तांचे खातीर कितलींच भावनाय प्राचीन काळान देवाक सोदतली जाणवाय सोदतली आसा तांचे खातीर लग्नाची तयारी करतली आसा फुडें आयज लग्नाचो दीस मनयतली आसा जावं लग्न जावं जिवितान सांगलेलें आसा तांचे खातीर
साखरमेंट आवडतं फेमस सर्विस होली फेमस सर्विस होली साखरमेंट आवडतं फेमस सर्विस होली साखरमेंट आवडतं होली साखर